एवरी टायम बजेट म्हणटा तो सगळ्यात जास्त कोणाक इफेक्ट करता जाल्यार आमच्या असल्या हाऊस वायफाक जी घरातली आपलो मातसो सुद्दां जर रेट वाडलो जाल्यार तेंचो बजेट खंय ना खंय हालता, तेंचो घर सांबाळपाक मातशे त्रास जाता. आणि आमकां पूर्ण खात्री आसा आमच्या वित्त मंत्री फायनान्स मिनिस्टराचेर की आमचो हो बजेट एकदम बरो आसतलो. आतां हांव बजेट पळयतालें तितून आमचे जे गर्ल्स आसा गर्ल्स हॉस्टेल एवरी डिस्ट्रिक्टान अनावन्स केला तेंच्यांनी करतले म्हणून. तशेंच आमची जी सिनियर सिटीजन आसा तेंच्या खातीर बरे मेडिकल फॅसिलिटी दिवपाचें बीन अनावन्स केला. खूबशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा आमचे तेंच्या खातीर बिजनसान कितें तरी एंटरप्रिन्युअर म्हणून तेंच्या खातीर खुबशी सवलत तेंणी केल्लेली आसा. आणि जेन्ना आमी पळयतात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार येयत सावन सगळ्यो ज्यो बजेट जें आसा हें कॉमन मॅन जो आसा जो सकयल्या थराचो जो मनीस आसा ताका बेनिफीट कशें जातलें हेंच ह्या सरकारान पळयल्लें आसा. इन्कम टॅक्स हें आमकां सगळ्यांक कॉमन मॅन जें आसा सर्वसाधारण जे लोक आसा तेंच्या खातीर एक खूब गरजेचें एक हें आसता. आणि ते आमी पळयल्लें आसा की आमी दर वर्सा चिंत्ताले आमकां जे इन्कम टॅक्स रिटर्न जे फायल करचे पडटा तितून खूब कटकटी आसताल्यो. पूण तो टॅक्स कन्सल्टंट किंवा चार्टर्ड अकाउंटंट आसा हे ताणेंच तो फायल करपाक शकता. पूण आयज एक सरकारान अशें एक सिम्प्लिफायड करून एक्ट केला की जो सादो मनीस जो आसा म्हजें इन्कम कितलें आसा त्या प्रमाणे हांव तें म्हजें इन्कम हांवूच फारीक इन्कम टॅक्स रिटर्न हांवूच फारीक करूंक शकता अशें एक स्कीम ह्या सरकारान काडिल्ली आसा. आनी ते फॉर्मां जीं आसा ती खूब सिम्प्लिफायड केल्ली आसा. जसो हांव आनी एकदां पळयतालो बजेट तेन्ना आमचो नाल्ल पळयता आमी आयज आमचो गोंयकाराचो नाल्ल हो खूब आमच्या जेवणाचो खूब गरजेचो एक वस्त. आनी आमकां ती दर दिसाचा आमकां कडयेक आमकां नाल्ल हो जायत आसता. नाल्ल हो दिसान दीस म्हारग जायत आसा. हो नाल्लाक रेट सकयल कसो येवचो ह्या खातीर ह्या सरकारान बरें तेजेर हें काडिल्लें आसा. आनी सॅम्पलिंग जें आसा तें चड नाल्ल दितले उत्पादन जें चड नाल्ल दितले अशी एक स्कीम सरकारान काडिल्ली आसा. ती आमच्या गोंयकारां खातीर खूब फायद्याची ठरतली. तशेंच ते दिव्यांग जे आसा तांचे कडेन इन्कम कांय आसना तांकांय खातीर जे तांकां जे आर्टिफिशियल तांकां हात पांय लागता तेच्या खातीरूय सरकारान ह्या आयच्या बजेटान आमी पळयताले सरकारान एक स्कीम काडिल्ली आसा की तांकां ती सवाय ती मेळपाक जाय ह्या खातीरूय ह्या सरकारान अशी स्कीम काडल्या तातूंत हें आसा. अशे जायत्योश्यो आसात येवजण्यो फुडें बजेट चालू आसा ते आमी पळोवया. पूण सरकार हें बजेट बरें दितलें. हें गरिबांचें साद्या गरिबांचें हें बजेट आसता तें अजूनय आसतलें अशें हांव आस्त बाळगिता. आमी त्या बजेटाचें स्वागत करता कारण काही गोष्टी आसात ते खरेंच गोंयकारां खातीर इम्पॉर्टंट आसात. आतां जशें सांगलां तशें नाल्ला खातीर नवें सॅम्पलिंग काडून नवें उत्पादन वाडोवपा खातीर प्रयत्न चलतले. त्याच बरोबर टुरिजम कॉरिडॉर नवे तयार केल्ले आसा जेणे करून जी तीर्थक्षेत्रां आहात ती कनेक्ट जातली अशें सुद्दां सांगलेलें आसा. हेचो गोंयाकय सुद्दां फायदो जावपाची चड शक्यता आसा कारण हे चडशे ट्युरिस्ट गोंयांत येवपाची शक्यता त्या कॉरिडॉराक लागून शक्य जातलें. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार नवे युनिवर्सिटीज स्थापना करपाचें आतां बजेटांत सांगलेलें आसा तेचेंय आमी स्वागत करता. हे अशे गोष्टी आसात जेणे करून एक कॉमन मॅनाक तेंच्या खातीर एक बरी गोष्ट ही आसा जेणे करून आमी तेचें स्वागत करपाक जाय. आनी हांव मना पासून ह्या बजेटाचें स्वागत करता. एज अ कॉमन पर्सन आमकां BJP गव्हर्मेंटाचो सदांच एक्सपेक्टेशन हाय आसा आनी तेंच्यांनी आमचो एक्सपेक्टेशन सदांच हाय दवरला. सो आयज हांव एक्सपेक्ट करता एज अ कॉमन पर्सन दॅट तेंच्यांनी लोकल एम्प्लॉयमेंट तेजेर फोकस घालपाचो. तसोच वेलफेअर ऑफ फार्मर्स कॉमन रिलीफ फॉर कॉमन पीपल इन्फ्रास्ट्रक्चर हेजेर तेंच्यांनी एक वेटेज घालपाचो. आनी अपेक्षा करता की हो बजेट सगळ्यांक एक चुकून दितलो आनी बऱ्या भशेन जातलो. खरेंच साम डिफरंट पॉयंट्स ते न्यूली घेवन येयला लायक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या युनिवर्सिटीचे मागीर हेल्थाचे तेजे वयल्यान एक्चुअली आमकां कितें गरज आसा पळय तेजे वयल्यान ते बजेट सफिशियंट करपाचें. होपिंग सो वील गेट अ गूड बजेट इन मार्च आमचो येवपा जाता. ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर जे युनियन बजेट आयज लोकांच्या समोर हाडलेले आसा 26-27 आनी तेज्या लागून आयज आमी मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीसून आयज आमी व्हड संख्येन सगळे आमचे मुर्मो गोवाचे लोक हांगा उपस्थित रावलेले आसा. लायव्ह बजेट आमी पळोवपाक लागलेले आसा. आमी जे ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टरांचेर आमकां पूर्ण विश्वास आसा. फक्त आमच्या गोंया खातीर न्हू आख्ख्या देशाक लागून जे बजेट प्रेजेंट जातले तेजे भितर आमच्या बारीक समाजाच्या बारीक लोकांक हेजो भरपूर फायदो मेळटलो. आनी आयज जशें 2025-26 जे बजेट जाल्लेले आनी तेजे भितर भरपूर लोकांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो स्पेशली इन एग्रीकल्चर सेक्टर हेल्थ सेक्टर एड्युकेशन सेक्टर
जे आमचे बारीक बारीक स्टेशनरी आयटमाचेर जो बेनिफीट मेळ्ळो, इन्कम टॅक्साचेर आमकां पर्सनल जो इन्कम टॅक्स भरता तेजेर बेनिफीट मेळ्ळो, अशे खुबशे आमकां हे बजेटा भितर बेनिफीट मेळ्ळे गेल्या वर्सा. सो ह्या वर्सावूय म्हाका दिसता तेजे पेक्षा जास्त बेनिफीट मेळटलो. सध्या बजेट चालू आसा, आमी ते लायव्ह पळयता सगळे जाण. तेजे लागून जो व्हड संख्येन हांगा सगळो मुरगांवचो लोक उपस्थित रावल्या कारणान हांव तेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे बेगीन रोखडेच मार्चा भितर आमचे गोंयचे बजेट येवपाचें आसा, जो ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर, जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, ते प्रेझेंट करतले. आनी तेच्या भितर सुद्दां आमचे गोंयचे जे लोकांक हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटलो. गेल्या वर्सा आमी पळयलेले जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे बजेट प्रेझेंट केलेले, हे बारीक लोकांक लागून आसलेले, आमच्या गोंयकारांक लागून आसलेले. अशेंच आमचे बजेट 26-27 येता ते मार्चान आमकां पळोवपाक मेळटले. आतां सध्या आमी युनियन बजेट 2026-27 जी आमची फायनान्स मिनिस्ट्री आसा तेंच्यांनी आयज प्रेझेंट केल्लेले आसा आनी हे लायव्ह आमी पळयता.